हॅलो, मगल नाव माया कुलकर्णी आणि मगल कुळारचे नाव माया अनंत मल्लापूर. सानपण दोन म्हाका संगीताची आवड आसा. हांवें संगीत शिक्षण सोलापूर आसतना मगल कुळार घेतलें. ताजे नंतर हांव संगीत विशारद जाली. स्कुलान टिचर म्हणून जॉब केलें आणि संगीत स्वयंवर आणि संगीत मानापान ही व्यावसायिक एकपात्र नाटकां हांव केली. ताजे 25 प्रयोग केले. शिवाय मगल फ्रेंड चंद्रमा बिजूर हिगल सांगात हांवें गुरु परंपरा, देवी महिमा, गुरु गुंजन हे सगळे प्रोग्राम्स केले. आतां हांव घार क्लासेसय घेता आणि प्रायवेट प्रोग्राम्सय करता. आतां हांव कृष्ण सुदामा ह्या नाटकांतलें कैलासवासी प्रभाकर मुदूर लिखीत हें नाटक आसा आणि हांवें तांतूल नाट्यपद म्हणून केल्या. तुमी हें ॲड दिलें देखून म्हाका खूब खुशी जाली. कोंकणी नाट्यगितांक प्रोत्साहन मेळ्ळें म्हणचे म्हाका जालें म्हणून हांव नाटकांतूल पद चंद्रकौसराकांतूल म्हणटा आसा. तन मन कृष्णार्पण झाले है, तन मन कृष्णार्पण झाले है, तन मन कृष्णाविनया जन्माचे जीवन, जन्माचे जीवन कृष्णार्पण झाले है, तन मन कृष्णार्पण झाले है. कृष्णार्पण झाले है, तन मन कृष्णार्पण झाले है. हृदय कृष्णासन वाणी हरि स्मरण, हृदय कृष्णासन वाणी हरि स्मरण. कृष्णासन वाणी हरि स्मरण. हृदय कृष्णासन वाणी हरि स्मरण. श्वासोच्छ्वास है हरि गुणगान, श्वासोच्छ्वास है हरि गुणगान. हरि पारायण मम पंच प्राण, हरि पारायण मम पंच प्राण. कृष्ण भक्ति धन रक्ताचे कण, रक्ताचे कण कृष्णार्पण झाले है, तन मन कृष्णार्पण झाले है, तन मन कृष्णार्पण झाले.
रतन